प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आज आयताराच्या या बागी दिसा देवा करदान करचे खातीर आमी सगळीं सांगता म्हणून कीर्तनकार म्हणटा, आत्म्या म्हज्या सरस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करून आत्म्या म्हज्या सरस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार केदींच विसरा नाका. देखून देवान आमच्या जिवितांत या आदल्या हप्त्यान केल्या हर एका उपकाराक अर्घां दिवच्या खातीर, ताच्या नांवाची वडवी करूच्या खातीर देवान म्हाका आनी तुमकां आपण दिला. हो हप्त्याचो पयलो दीस जावन आसा. ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमकांच आमी देवाक समर्पण करन. 100 दिसाच्या वावरांत देवान दिल्लें आदायांतलो एक वांटो देवाक दिवच्या खातीर आनी 100 दिसान देवान आमकां राखल्या खातीर, सांबाळल्या खातीर, ताजो उपकार भोगच्या खातीर हांगासर आमी जमल्या. त्या देखून ह्या दिसा क्रिस्ताच्या पुनर्जीवनपणाची सकत वाळसो दीस जावन आसा. त्या देखून आमकांच आमी ताच्या हातीन करया आनी हर एका बदपासांतले, हर एका वायटांतले देवा कराधन करतना देवाची सकत आमचेर देवान येवं दी. देवाची आशिर्वादान, देवाचे हिलिंग टच आज आमकां आपडून दी, आमकां सोलोवन दी म्हूण मागया. आनी आमी गीत गावया. सोम्याचें नांव कितलें वर्तें नांव, सोम्याचें नांव सदां सदैव जावं म्हूण आमी स्तुती करया. सोम्याचें नांव सदां सदैव जावं, सोम्याचें नांव आरसेले जावं, सोम्याचें नांव गयता सगळो गांव, सोम्याचें नांव कितें वतें नांव, सोम्याचें नांव सदां सदैव जावं, सोम्याचें नांव आरसेले जावं, सोम्याचें नांव गयता सगळो गांव. Hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah. सोमी मोजो जेजो राय जोराय, सोमी मोजो दानी सदां म्हाका जाय, सोमी मोजो गवळी नावून काय, सोमी मोजी सावळी दिता तो सदां, सोमी मोजो जेजो राय जोराय, सोमी मोजो दानी सदां म्हाका जाय, सोमी मोजो गवळी नावून काय, सोमी मोजी सावळी दिता तो सदां. Hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah. सोमी मोजो जेजो राय जोराय, सोमी मोजो दानी सदां म्हाका जाय, सोमी मोजो गवळी नावून काय, सोमी मोजो गवळी दिता तो सदां, सोमी मोजो जेजो राय जोराय, सोमी मोजो दानी सदां म्हाका जाय, सोमी मोजो गवळी नावून काय, सोमी मोजी सावळी दिता तो सदां. Hallelujah, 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 सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah, hallelujah, सोम्या गम्या hallelujah. सोमी म्हजो जेजू तो रायांचो राय जावन आसा. ते देखून आमी अल्पसंख्याकांनी, आमी बीपल कार्ड वाल्यांनी आमी रायाची भुरगीं जावन आसा. प्रेज गॉड, हालेलुया. तो आमचो धनी जावन आसा. ताणें आमकां रचला. तो आमकां सदांच जाय. तो गवळी आमकां राखता, सांबाळता.
तो आमकां खंय गेल्यार आमचे सांगत आसा. त्या देखून आमी हें गीत गायलें, सोमी म्हजो गौळ राय, सोमी म्हजो जेजू. तो म्हजो राय, ताका पदवी आसा, ताका अधिकार आसा, ताका सकत आसा. तो कितेंय करूंक आमच्या जिवितांत शकता. प्रेज गॉड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. गीत गावन ताका आमी महिमा दिया. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस्पराचे नावी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला म्हूण हांव सतमंता मनशेर देवाची महिमा म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकना. प्रेज गॉड. Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai, Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai, Namita Taka Jai, Raya Jaraya, Namita Varya, Danya Chadanya, Namita Kanya, Raya Jaraya. Danya mi wakanya, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Jivita Munda Kami Vandiya, Devi Kujwara Ami Arsiya, Jivita Munda Kami Vandiya, Devi Kujwara Ami Arsiya, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Satachamutra Namita Goya, Nitika Surya Amika Soya, Satachamutra Namita Goya, Nitika Surya Amika Soya, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Raya Jaraya Amina Varya, Danya Chadanya Ami Vakanya, Raya Jaraya Amina Varya, Danya Chadanya Ami Vakanya, Jivita Munda Ami Vandiya, Devi Kujwara Ami Arsiya, Jivita Munda Ami Vandiya, Devi Kujwara Ami Arsiya, Satacha Atma Ami Aikoya, Nitika Surya Ami Vahuya, Satacha Putra Ami Aikoya, Nitika Surya Ami Vahuya, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai, Sarvespora Jai Jai, Sarvespora Jai, Sarvespora Jai Namita Taka Jai. वै सर्वेस्पराच्या नावानं जेजू क्रिस्त या संवसाराक आयला म्हूण केन्ना मनशां सत मदिनांनी केदो पर्यंत देवाची महिमा
म्हज्या जिवितांत हांव पळोवंक शकना. प्रेज गॉड, हालेलुया. आनी एक गीत गावन आमी देवाक महिमा दिया. पवित्र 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 म्हणून सर्गांच्या त्या दलबरार सगळे देवदूत इजाया 6:3 सांगता पवित्र पवित्र म्हणते एकामेका सांगून मान करतात काही. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत आमच्या देवाचें पवित्रपण आमी गाजोवया. पवित्र पवित्र म्हण ताका मान दितना ताचें पवित्रपण आमच्या जिवितांत येवं दी. ताचें पवित्रपण आमकां राखून दी, सांबाळून दी. आमच्या जिवितांत कितेंय देवाचें स्वरूप कितें उगडलें जाल्यार क्रिस्तां मरिपा देवान दिल्लें तें पवित्रपण आपणाक आमकां देव कृपा दिवन दी म्हूण मागया. हालेलुया. हालेलुया. ताचे नाव सगळें जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सगळें जावं आतां आनी सर्वदा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सगळें जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सगळें जावं आतां आनी सर्वदा. बापांचा महिमा सर्व आणि संसारात. बापांचा महिमा सर्व आणि संसारात. येजूचा महिमा मनशाच्या जीवनात. येजूचा महिमा मनशाच्या जीवनात. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव पवित्र जावं आतां आनी सर्वदा. वंदिया अर्सिया पवित्र रत्न बळवंता. वंदिया अर्सिया पवित्र रत्न बळवंता. नावडया वाकण्या सर्गीच्या त्या दरबारा. नावडया वाकण्या सर्गीच्या त्या दरबारा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. बापांचा महिमा सर्व आणि संसारात. येजूचा महिमा मनशाच्या जीवनात. बापांचा महिमा सर्व आणि संसारात. येजूचा महिमा मनशाच्या जीवनात. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर. ताचे नाव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. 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 स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं वगलाप जावं देवा बापा रचणारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा. अर्गां जावं जय जय जावं देव शांती कुंवारा.
सत्यवंत तरान आमचो देव पवित्र म्हण आमी गाजयता गे तितले चड आशिर्वादां आमी आपणावंक शकता. हालेलुया. हालेलुया. आनी हें गीत गावन ताच्या क्रिस्ताच्या रक्ताक आमी महिमा दिया. त्या देखून आमचें पवित्रपण आमच्याच बऱ्या कामा वरवीं न्ही, क्रिस्तान मरयल्ल्या त्या रक्ता वरवीं. त्या देखून क्रिस्ताच्या रक्ताक आमी मानकर म्हणया. त्यालाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तांत सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका वर. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका सांग. त्या देखून क्रिस्ताच्या रक्ताक कोण सतमंता पळय, आमची हर एक आशिर्वादां क्रिस्ताक त्या रक्ताक सतमानल्या वरवीं आमी आपणावंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. केलय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान, सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका वर. खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका वर. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका सांग. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका सांग. हालेलुया. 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 रंगेन म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. नाणें म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. रंगेन म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. नाणें म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. तिणें तुजें रगत म्हज्या तकलेर सोम्या. तिणें तुजें रगत म्हजे तकलेर सोम्या. निवार म्हाका वायट तान आतां आनी सदां. निवार म्हाका वायट तान आतां आनी सदां. हालेलुया. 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 रंगेन म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. नाणें म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. रंगेन म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. नाणें म्हाका सोमिया तुज्या रक्तान. तिणें तुजें रगत म्हज्या तकलेर सोम्या. तिणें तुजें रगत म्हज्या तकलेर सोम्या. निवार म्हाका वायट तान आतां आनी सदां. निवार म्हाका वायट तान आतां आनी सदां. हालेलुया. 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 नाणें म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान. सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. केलय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान. सांबाळ म्हाका सोमिया पवित्र रक्तान. खंयसर हांव गेल्यार राखोन म्हाका वर. खंयसर हांवें गेल्यार राखोन म्हाका वर. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका सांग. कितें हांवें केल्यार महिमा तुका सांग. हालेलुया. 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 हालेलुया.
कोण त्या रक्ताचं सत्मंताचे ताका खंयचेच वाईटाचे बळ काम करून शकना ताचे सेविकांक. प्रेज गॉड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. एक घडीभर आमी देवा मुखार दिंबी घालया आनी आमकां ताच्या अधीन आमी करया. आमकां आमी ताका समर्पण करया. इतलो वेळ ताका आमी आराधन करया, ताची स्तुती करया. देवाचें उतर आयकूचे खातीर ताच्या पांयात आमी सरपडया. आमकांच आमी ताच्या अधीन करया. देवान देवाच्या कुशे प्रकार आमचे लागीं उलोवंक शकता. ताका मान करून आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामीगे आराधने आराधने देवा आराधने प्रभु येसु स्वामीगे आराधನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ದೇವಾರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ದೇವಾರಾಧನೆ ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಬಲಿಯಾದ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚನೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚನೆಗೆ ಆರಾಧನೆ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡು ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ
ನಿನ್ನಿಂದ ಕೀರ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕೀರ್ತಿಸಿದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ನಿಧನಿಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ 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 ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. The वेळ तुका आमी मान केली, तुका आमी महिमा दिली स्वामी. आतां तुजे उतार आयकून तूं आमकां करपा दी. तुका आराधन करतना तुजो आत्मा, तुजें बळ आमी आपणायलें, तुजी सकत आमी आपणायली, कितें आशिल्लें तें भलायकी आमी आपणायली, तुज्या वटपणाक आमी आर्गां दिलें. तुवें केल्या उपकाराक आमी तुजो उपकार बाळगलो. आतां आमचे लागीं तूं उलय, आमच्या हर एक जिविता खातीर तूं उलय, आमच्या हर एका परिस्थिती खातीर तूं उलय. आनी तुज्या उतरांत आसली सकत आज आयकतल्या आनी परगट करतल्या आमचे थंय तूं वाडय म्हूण मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. इतलो वेळ आमी देवाक आराधन केलें, वा देवाची स्तुती आमी केली, वा देवाक आमी महिमा दिलें. 100 दिसांनी ताणें आमकां केल्या उपकाराक अर्गां दिवन मुखले हप्त्याची 100 दीस आशिर्वादीत जावच्या खातीर आनी मुखलो 7वो दीस आशिर्वादांनी बरोवन ताच्या पांया तळा येवच्या खातीर ताणें आमचे लागीं आज उलोवच्या खातीर ताका आमी आराधन केलें, ताका आमी महिमा दिलें. किर्तनकार म्हणटा, उगड तुजें तोंड हांव ते संतोशान भरतलो. कित्याक हांव देवा खातीर तोंड उगडटां गे, वा देवा खातीर हांव स्तुती करतां गे, वा देवा खातीर हांव उलयतां गे, ते दळा देव म्हज्या जिवितांत हालेलुया संतोशान भरता गे. उगड म्हजें वांट, हांव ते संतोशान भरतलो. कितलें हांव देवा खातीर म्हजें तोंड उगडटां गे, स्तुती करतां गे, हालेलुया म्हज्या जिवितांत बदलावण येता. प्रेज गॉड. ते देखून इतलो वेळ देवाक आमी महिमा दिली, स्तुती केली. आतां देवाचें उतार आमी आयकोवचे खातीर एक घडी भर दोळे आमचे धंकया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुका अर्गां दिवच्या खातीर, तुजे उतार आयकोवचे खातीर, ह्या साबाताच्या दिसा, हप्त्याच्या पयल्या दिसा तुज्या काकुळटीन तुवें आमकां आपण हाडलाय. तुवें आमकां दिल्या भलायके खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या वर्साचो पयलो हप्तो बऱ्या रितीन करसूंक तुवें आमकां करपा दिलाय. तशेंच हर एक दीस साबाता दिसा, हप्त्याच्या पयल्या दिसा तुज्या पांयार आयिल्ल्या तुज्या भुरग्यां लागीं तूं उलय. आस तुवें आमचे लागीं उलोवचें उतार आयकतल्यांक थंय बदलावण हाडून दी, आयकतल्यांक समाधान दिवं दी, आयकतल्यांक देवाच्या मोगान भरून दी, आनी त्या उतराक महिमा जावं दी. तें हर एक उतार पवित्र आत्म्याच्या मजतीन उलोवच्या खातीर म्हजी जीब, म्हजें वांट, म्हजें काळीज, म्हजें जिवीत पवित्र आत्म्या हांव तुका दितां. तूं चलोवन व्हर, कित्याक तूं म्हजो मजतदार. तुका म्हजो मजतदार म्हूण हांवें स्विकार केला. त्या देखून म्हाका चलय, म्हाका वाट दाखय, तुज्या जाणवयान बर
हे उलयचे हर एक उतार ऐकतल्या जिवितांत पाताक रोवन चिनी बदलून करपा दिवन दी मागता. हे प्रार्थना करता अप्पा तुझ्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान आमेन. हालेलुया हालेलुया. ऐसो संदेश जावन आसा देवान ताचो मोग पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या काळजांत ऑलरेडी घाला काय. हालेलुया. ह्या नव्या वर्सा देव म्हजे लागीं उलयलो आनी म्हणलो हर एका दिसा हर एका संदेशांत म्हज्या मोगा विशयांत तूं देवाक लोकांक सांग. कितले हांव देवाच्या मोगा विशयांत जाण जाता गे, कितले हांव देवाच्या मोगा विशयांत उलयता गे, कितले हांव देवान जेजू क्रिस्त मरी पात खंयच्या रितीन पातक्यांचो मोग केला म्हूण हांव समजता गे आनी सांगता गे, तितली हांव आशिर्वादांनी भरता मात न्हय, देवाच्या मोगांत भरता आनी पेलासो मोग करूंक म्हाका देव करपा दिता आनी पवित्र आत्मा म्हज्या थंय काम करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. कोण देवाचो मोग करता, देवाच्या मोगा विशयान जाण जाता, ताचे थंय पवित्र आत्मो काम करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. कोण देवाचें उतार हर एका घडीतांनी आपल्या तोंडांत दवरता गे, आपल्या जिवेंत दवरता गे, आपल्या वोंटान दवरता गे, ताचे थंय पवित्र आत्मा काम करता. जॉन चॅप्टर 3:34 सांगता जाका देवान धाडला तो देवाची उतरां उलयता आनी देव ताका पवित्र आत्मा दितना लॅक मीत नासतना दिता. हालेलुया. त्या देखून आमकां करपा दिवचें पवित्र आत्म्यान जावन आसा. त्या देखून हालेलुया आयच्या ध्यानाक काडलो हालेलुया एक उतार जावन आसा सांत पावल रोमांकारांक बरयल्या पत्रांत 5व्या अध्यायांत 1-5 पर्यंत आमी वाचून घेवया. नितीवंतपणाचें फळ. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. आमी आतां असल्या कृपेच्या पावंडार पावल्या. असल्या कृपेच्या पावंडार आमी पावाशें आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानच आनी ताचेच उद्देशी देवा समें आमकां वैभव लावतलो म्हण भरवसो धरून उल्हास पावता. तितलेंच न्हय आमच्या कश्टान वरांत आमी संतोश पावता. कित्याक कश्टान वरां सोंसणिकायेक वाट करतात. सोंसणिकाय आमची तिरासाण पारकोंक पावता आनी तिरासाण आमच्या भरवशाचें मोळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणाव. असलो भरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपलें देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमच्या हर एकल्याच्या काळजांत कोणे पळय जेजूक सोमी आनी सडवंदार म्हज्या पातकाचें बोगसाणें म्हजें नितीवंतपण म्हूण स्विकार केलां पळय आनी उदकांत बुडोवन बॅप्टिजम काणगोन हाजे उपरांत हांव क्रिस्ता संग येता हालेलुया जियेता म्हणलो एक निर्धार कोणें घेतला पळय ताचे थंय पवित्र आत्मा काम करता आनी देवाचो मोग काम करता. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. त्या देखून हांगा हेडलायन सांगता नितीवंतपणाचें फळ. भावार्था वरवीं आमी नितीवंतपण जोडलां आसता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उद्देशी आमी आतां देवा थंय शांतीन जियेता. हालेलुया. एका मनशा थंय शांती याजे जाल्यार, एका मनशा थंय समाधान याजे जाल्यार, एका मनशा थंय हालेलुया हर एका घडीतांनी सोंसची कृपा याजे जाल्यार हालेलुया ताणें क्रिस्ताक स्विकार करीत जाय वा देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात म्हजो कसो मोग केला तें ताणें जाणा जाय. हालेलुया. आज आमच्या जिवितांत कोणीय कश्ट आनी हें जाल्यार देव तुजो मोग करता म्हणून हांवें सांगचें न्हय, जेजू तुजो मोग करता. प्रेज गॉड. हालेलुया. आज कोणीय म्हजे लागीं कितेंय आनी हें जाल्यार हालेलुया कोणाची खबर आनी हें जाल्यार
हालेलुया. कसली वाईट खबर हे जाल्यार भियेनाका, जेजू तुजो मोग करता. हालेलुया, हालेलुया. कोणाच्या काळजांत देवाच्या मोगा विशयांत कोण जाण जाल्या गे, तो हर एका घडीताने तो कितें सांगता, जेजू तुजो मोग करता. तो बरें उलोवन दे, तो वायट उलोवन दे, तू बरी खबर सांगून दे या वाईट खबर सांगून दे, तो बरे गजाली हाडून दे, तो वाईट गजाली हाडून दे. देवाच्या मोगांत भरिल्ल्या एका व्यक्तीन इतलेंच सांगा जाय, जेजू तुजो मोग करता. हालेलुया. कोणी मुजे लागीं हालेलुया कसले खबर हाडना जाल्यार, हालेलुया, कोणी म्हज्या आस्कतकाय विशयांत कोणें दुरसारलें म्हज्या कानान घालूंक येत जाल्यार हांवें म्हणूं जाय, जेजू ताचो मोग करता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. कोणाच्या काळजांत देवाचो मोग आसा, कोणाच्या काळजांत कोण देवाच्या मोगा विशयांत जाणा जाला, वा देवाच्या भक्षणा विशयान जाणा जाला, हालेलुया, आनी देवाच्या पवित्रपणा विशयांत जाणा जाला, कोण सर्गींच्या राजा विशयान जाणा जाला, ताजे तोंडांतल्यान येवची उतरां इतल्यांच जाय, जेजू तुजो मोग करता. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून हांगा 5वें वाक्य सांगता, असलो बरवसो आमकां निराशी करिना, कित्याक आपल्यान देणें म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाच्या मोगा विशयांत एका व्यक्तीक उगडपें जायत जाल्यार, वा देव म्हजो मोग करता म्हूण एका व्यक्तीक कळीत जाय जाल्यार, तो केदींच कोणाक दुरसना. हालेलुया. तो केदींच कोणाची खबर तो उलयना. प्रेज गॉड. तो केदींच कोणाची अस्कतकाय तो उखलून धरिना. देवाच्या मोगा विशयांत जाण जाल्लो व्यक्ती तो कोणाकच भियेना. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या दाडा हांव देवाच्या मोगा विशयांत जाणा जाता, वा देव म्हजो मोग करता, वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजो मोग केला. डॉक्टर रिपोर्ट कितें येवं दे, कोणी म्हज्या विशयांत नाका जाल्लें उलोवन दे, कोणी म्हज्या विशयांत वायट उलोवन दे, हालेलुया, तो इतलेंच सांगता, देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजो मोग केला. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून हालेलुया, कोण पळय देवाच्या मोगा विशयांत जाण जाता, कोण पळय देवाच्या मोगा विशयांत चड आयकता, वा देवाच्या मोगा विशयांत चड आनी चड देवान आमचो मोग खंयच्या रितीन केला म्हणून तो हालेलुया ताच्या काळजांत तो रिसीव करता, ताका पयलें बियाबरीत जिवितांत सुटका मेळटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. तो खंयच्याय कश्टाक भियेना, तो खंयच्या अनवराकी भियेना, तो खंयच्याय पिडेशिडेकी भियेना, तो खंयच्याय सलवणेकी भियेना, तो खंयच्या माटमंत्राकी भियेना, तो खंयच्या हालेलुया ज्योतिषकी भियेना, तो खंयच्याय हालेलुया मंत्रवादीकी भियेना, कित्याक तो देवाच्या मोगा विशयान जाणा जाला. हालेलुया. कोण पळय देवाच्या मोगा विशयांत, वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हज्या जिवितांत कितें केलां म्हूण तो जाणा जाता गे. हालेलुया. ताका कसलय मांट, कसलय मंत्र, कसलय हालेलुया ताच्या जिवितांत ताका वायट करूंक शकना, ताच्या थंबा सरशी तें पावना. हालेलुया, हालेलुया. त्या देखून आयचो संदेश जावन आसा, फर्स्ट एक व्यक्ती हालेलुया देवाच्या मोगा विशयांत तो जाणा जाता गे. हालेलुया. ताका पयलें कितें मेळटा, बियाबरीत जिवितांत ताका सुटका मेळटा. देवाच्या मोगा विशयांत जाणा जाल्ले कुडले ताजे तें आसलें बेनापयस जाता. ताका कसलेंच बे ताच्या जिवितांत प्रवेश जायना.
प्रवेश जाल्यार देव म्हजो मोग करता म्हण ताका कळ्ळी जाल्यार तो कितलोय व्हडलो पातकी जावं दे, तो कितलोय व्हडलो घातकी जावं दे, तो कितलोय व्हडलो खुनिगार जावं दे, तो कितलोय व्हडलो व्याभिचारी जावं दे, ताका देवाच्या मोगा विशयांत तो जाणा जाय जाल्यार हालेलुया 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 ताका तावन हालेलुया तांदूळ ताका सुटका मेळटा. केदळा देवान म्हजो मोग केला म्हण एक व्यक्ती हालेलुया जाणा जाय जाल्यार ताच्या हर एका पातकांतावन सुटका मेळटा, व्याभिचारांतावन सुटका मेळटा, आमाल पियेंतावन सुटका मेळटा, हसर वायट खोटेपणांतावन ताका सुटका मेळटा. त्या देखून ह्या वर्सा देवान म्हाका सांगलें तूं देवाच्या मोगा विशयान चड उलय. हालेलुया हालेलुया. त्या देखून ह्या वर्साच्या पहिल्या जानेवारीच्या 1 तारखेर देव म्हजे लागीं उलयलो आनी म्हणालो हालेलुया ह्या वर्सा हर एकलोसो मोग करूंक तूं निर्धार करशी जाल्यार, हर एका भाव भयणीक भोगसूचो निर्धार तूं करशी जाल्यार हालेलुया हर एकलो म्हजेच्यान कितें बोरी, कित्याक देवान हालेलुया म्हजो कसो मोग केला तसोय म्हज्या भाव भयणीचो मोग केला. देवान कशें क्रिस्तां मरिपात म्हजी पदकां भोगशिल्यांत तशें म्हज्या भाव भयणीची पदकां भोगशिलां म्हण हालेलुया वळखान जाल्यार ह्या वर्सा हालेलुया आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत कसलेय आनवारां येवची नात. 2022 इस्व्यांत जायनातलें कामां, बंद जाल्ले दारवटे हर एक ह्या पाटी 2023 हालेलुया देवाच्या मोगा विशयांत हालेलुया हांव जाणा जायन जाल्यार देवाच्या मोगाक म्हजें जिवीत हांव समर्पण करीत जाल्यार ह्या पाटी प्रोफेसी हांव करता. तुजे बंद जाल्ले हर एक दारवटे देव ओपन करता खंय आनी खंयच्याच वायटाक सांपडन अशें देव म्हाका आनी तुका राखता खंय. हालेलुया. त्या देखून आयचो संदेश जावन आसा देवाच्या मोगा विशयांत हांवें जाणा जाल्ल्या कोडले फर्स्ट स्टेप जावन आसा बिया बरीत जिवितांतल्यान म्हाका सुटका मेळटा. आमी वाचून घेवया जुवांच्या पयल्या पत्रांत 14 अध्यायांत 18 1 John 4:14-18 हालेलुया 4:18 4:18 देवाचे उतर अशें सांगता मोग आशिल्ल्या कडेन भिरांत ना, संपूर्ण मोग बेंत आवडयता. बे शिक्षक संबंध जाल्ल्या निमती जो कोण भियान जियेता ताचे थंय मोग संपूर्णतेक पावना. हालेलुया. कोणी हालेलुया क्रिस्तांव म्हणलें नांव आसन हालेलुया हर एका आयतारा क्रिस्ताची कूड आमेन म्हण काणगन ताचे थंय भियासो आत्मो काम करता जाल्यार क्रिस्ताच्या मोगा विशयांत ताणें जाणा जावंक ना. हालेलुया. कोणी एकलो कश्ट आयल्या वेळार आंगोणें घालता जाल्यार, कोण एकलो हालेलुया कश्ट आयल्या वेळार, पिडाशिडा आयल्या वेळार, समस्या आयल्या वेळार ताचे थंय ताका देवाच्या मोगा विशयांत तो जाणा जावंक ना. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया. एक समस्या येवन आमच्या मुखार रावल्ल्या कुडले, एक परिस्थिती आमच्या मुखार येवन रावल्ल्या कोडले आमी कितें करता आंगोणें घालता. ह्या परिस्थितींतले म्हाका सुटका दी जाल्यार हांव ह्या जाग्यार येता, ह्या कश्टांतले म्हाका निवारीत जाल्यार हांव ह्या जाग्याक येता. हालेलुया म्हणलो हालेलुया. एक काले म्हणटा आमी हरिके एक निर्धार आमी घेता थंय गेल्यार म्हाका सुटका मेळटा, ह्या जाग्यार म्हाका गेल्यार सुटका मेळटा म्हण. पूण देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात हालेलुया म्हाका सुटका दिल्या म्हणलें हांव हालेलुया जाणा जावंक ना. रोमन्स 8:31 सांगता देवान आमच्या बसत कितें केलां गे म्हण. जर देव आमच्या पक्षाक आसा तर आमकां आड रावतलो कोण आसा. ताज्या काश्या पुताक सयत बाकी दवरनासतना आमा सोमेस्तां बसत ओपून दिल्लो देव ह्या पुताच्या देण्या सगे बाकी सगळें तुमकां दिनासतना कशें रावात. हालेलुया.
देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात ताजो मोग आमकां दाखोवन ताज्या मरिपात आमकां सगळी ब्लेसिंगां रिलीज केल्यांत हें म्हाका नेणा त्या देखून हांव आंगोणे प्लटल्यान धांवता. कोण हें पुरा करता पळय तो देवाच्या मोगा विशयान तो जाणा जावंक ना. वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात हालेलुया मुजी कूड देवाचें मंदिर केलां म्हूण तो जाणा जावंक ना. देवाचो महिमेवंत आत्मा खंयच्याय जाग्यार देवाचो महिमेवंत आत्मा देवान क्रिस्ता मरिपात तो पुनर्जीवनपणांत फुंकल्लो तो आत्मा आमच्या भितर हालेलुया रावता म्हणलें उगडापण नासतना आमकां कोणाचो सुमोग करूंक जायना. त्या देखून हांगासर देवाचें उतार सांगता हालेलुया देवान ताचो आत्मा हालेलुया ताचो मोग आमच्या काळजांत पवित्र आत्म्या मुखांतर तो दराळ वतला खंय. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या दाळा ह्या मोगा विशयान हांव जाणा जाता. त्या दाळा फर्स्ट म्हाका बियाबरीत जिवितांतल्यान म्हाका सुटका मेळटा. हालेलुया हालेलुया. आनी दुसरें देवाच्या मोगा विशयांत म्हज्या जिवितांत म्हाका उगडापें जाल्ल्या कोडले पेल्याचेर म्हाका एक दया येता. पेल्याचेर म्हाका एक बिरमोत येता. हालेलुया. हांगासर आमी पळया लुकाच्या वांजेलांत मुरयेन गब्रियल बडवेचो संदेश रिसीव केल्ल्या कुडले हालेलुया ती दवा दबी मोरी एलिझाबेथीगर भेट दिवंक गेली. प्रेज गॉड. फर्स्ट देवाचो मोग म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या कुडले कितें जाता बियाबरीत जिवितांत सुटका मेळटा. सेकंड देवाचो मोगा विशयान हांवें जाणा जाल्ल्या कुडले पेल्याचो मोग करूंक वा पेल्या थंय म्हाका एक दया येता. हालेलुया. वा कोणेंय म्हाका कितेंय केलां जाल्यार व्हडली तोंदरे ना. हालेलुया. हांव ताका बक्षिता म्हणल्यार एनॉयंटींग ताज्या जिवितांत ताका येता. हालेलुया. तें देवाच्या मोगा विशयान जाणा जाल्ल्या मात्र तें हालेलुया हें एनॉयंटींग म्हाका येवंक शकता. प्रेज गॉड. हालेलुया. देवाच्या मोगा विशयान जाणा जाल्ल्या कडले देवाचो पवित्र आत्मा म्हाका आनी तुका चलोवन व्हरता. हालेलुया. गब्रियल बडव्यान हालेलुया मुरयेक सर्गीचो संदेश हाडनायिल्ल्या वेळार त्या संदेशाक तिणें रिसीव केल्ल्या वेळार आपले हांव तुजी चरणदासी तुज्या शब्दा प्रमाणे जाव म्हण तिणें रिसीव केल्ल्या वेळार तिच्या काळजांत दया आयली आनी ती दवा दबे हालेलुया मोरी एलिझाबेथीक ती भेट दिवंक गेली. हालेलुया. देवाचो मोग आयिल्ल्या कुडले बियाबरी जिवितांत सुटका मेळटा. संपूर्ण मोग धांवडायता आनी शिक्षक पात्र जाल्ल्या वरवीं कोणा थंय देवाचो मोग नांगे ताचे थंय तें काम करता. हालेलुया हालेलुया. खंयच्या संगतीक हांव भियेतांगे तिंच संगत म्हज्या जिवितांत घडता आनी कितल्या हांव देवाच्या मोगा विशयांत देवाक वर्णितांगे. दावीद हालेलुया दावीद राय सुकोन पडलेल्या वेळार हालेलुया नातान प्रवादी येवन ताका हालेलुया ताजे पाताक उगडापें करतना तो हालेलुया देवा मुखार येवन हालेलुया कितेंच म्हणना तो देवाच्या मोगा विशयान तो वर्णिता. आज सुकोन पडलो हो संदेश आयकतलो खंयचोय व्यक्ती पातकान पडला ह्या पातकांतून म्हाका भायर येवंक जायना. हालेलुया. पातकाच्या वरवीं म्हजेर शिराप आयला. म्हज्या आई बापेनी केल्ल्या पातका वरवीं म्हाका शिराप आयला. त्या देखून हांव आनी म्हजी भुरगीं ह्या परिस्थितींत कश्टार जातात म्हण कोणीय हो संदेश आयकतलो व्यक्ती हालेलुया आसा वय जाल्यार देवान म्हजो मोग केला. हालेलुया. देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजो मोग केला. देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हज्या आवय बापायचो मोग केला. देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हज्या भुरग्या बाळांचो मोग केला. देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हजो मोग केला म्हण यो हालेलुया ताका उगडापें जाय जाल्यार ताज्या जिवितांत येयली हर एक खरगा ताज्या जिवितांत येयली हर एक शिराप ताज्या जिवितांत येयली हर एक वायट तें ब्रेक जाता. हालेलुया.
देवाच्या मोगा विशयन जाणा जाल्ल्या कुडले हालेलुया ताका पेल्याचे दया येता. कोणे म्हाका अन्याय केला पळय, कोणे म्हाका हालेलुया वायट केला पळय, कोणे म्हाका हाले माट मंत्र केला पळय, हालेलुया ताका एक एनकाउंटर जाता. हालेलुया देवा तूं ताका बक्षी कित्याक म्हजी पातकां तुवें कशें बक्षिलाय गे, तशें म्हाका अन्याय केल्ल्याचे, म्हाका माट केल्ल्याचे, म्हाका हालेलुया पिड्ड्यार करून पळयल्याचे ताजी पातकां हालेलुया तुवें बक्षिलाय म्हणलें. एनकाउंटर ताजे जिवीत आयिल्ल्या कुडले ताजे थंय ब्लेसिंग रिलीज जाता. हालेलुया. आनी पेल्याचो मोग करया म्हणलें एक एनॉयंटींग ताज्या जिवितांत येता. केदळा हालेलुया मोरयेन गब्रियल बडवेचो संदेश रिसीव केल्ल्या वेळार हालेलुया तिजी थंय पवित्र आत्मा आयलो आनी तो पवित्र आत्मा हालेलुया मोरी एलिझाबेथीक वचोन भेट करूंक पावली, तिच्या गरजांक वचोन पावली. हांगासर सांगता पळय 6व्या म्हयन्यांत देवान गब्रियल दुताक गलिलेच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतल्या आंकवारी सर्चीन पाठयलो. एका दाविदाच्या घराण्यांच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. त्या आंकवारीचें नांव मोरी. देव तो भितर सरन तिचे लागीं म्हणलो, नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्प तुजे संगत आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळी शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावी येत म्हूण आपल्या इतल्याक चिंतून पडली. तवळ देवदितान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयला. हालेलुया हालेलुया. देवाचो संदेश आयकल्ले मोरी ती भियेतना गब्रियल बडव्यान तिका दिल्लो पयलो संदेश हालेलुया देवान तुजेर दया दाखयला. केदळा देवाच्या मोगा विशयांत हालेलुया देवाच्या काकुळती विशयांत वा देवाच्या कृपे विशयांत वा देवाच्या बोक्षणा विशयांत हांव हालेलुया हालेलुया म्हाका उगडापें जाता गे. हालेलुया देदळा देवाची दया म्हजे थंय रिलीज जाता. म्हजेर मात न्ही पेल्या की दया दाखया म्हणलें एनॉयंटींग म्हज्या जिवितांत पवित्र आत्म्या वरवीं ते येता. हालेलुया. त्या देखून देवाचो मोग आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या कुडले बिया बरीत जिवितांत सुटका मेळटा. हालेलुया. पेल्याक मोग करचें वा दया दाखोवचें हें काळीज देव म्हाका दिता. आनी देवाच्या मोगा विशयांत जाणा जाल्ल्या कुडले देवा कडेन आनी मनशा कडेन जाणवयेन जियोंक देव शिकयता. लुकाच्या वांजेलांत 2 अध्यायांत 52 वाक्य आमी वाचून घेवया. लुकाच्या वांजेलांत 2 अध्याय 52 वाक्य अशें सांगता. आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो. केदळा आमच्या जिवितांत देवाचो मोग येता गे. तेदळा हालेलुया खंयच्या मनशा कडेन हांवें कशें उलयचें, कोणांगार गेल्यार हांवें कशें उलयचें. हालेलुया म्हळ्यार डिजायरमेंट गिफ्ट आमच्या जिवितांत रिलीज जाता. हालेलुया. ह्या संवसारांत हालेलुया एका व्यक्तीक ह्या संवसारांत हालेलुया देवाचो भक्त जावन क्रिस्ताचो पाटलावदार जावन हालेलुया देवाचो मोक्कोसो व्यक्ती जावन ताणें जियेचें जाल्यार ताच्या जिवितांत डिजायरमेंट गिफ्ट हालेलुया बारी जाणवेचें गिफ्ट ताका बारी गरजेचें जावन आसा. त्या देखून हांगासर पळय देवाच्या मोगा विशयांत आमी जाणा जाल्ल्या कुडले ह्या संवसारांत हालेलुया देवा कडेन हांवें कशें जियेचें, देवा कडेन हांवें कसो संबंध दवरिचें, तशेंच म्हज्या भाव भयणी कडेन खंयच्या रितीन हांवें संबंध दवरिचें. हालेलुया मोडुल्लो संबंध तुटुल्लें जिवीत खंयच्या रितीन हालेलुया तें क्षमा करयेत म्हणलें एक गिफ्ट देव म्हज्या जिवितांत दिता. हालेलुया. देवाचो मोग आयिल्ल्या कुडले आमच्या जिवितांत भेव येता. पेल्या थंय दया येता. आनी तिसरें आमच्या जिवितांत कशें हांवें म्हज्या जिवितांत तुटुल्लो संबंध हांवें राजी काणगेत म्हणलें डिजायरमेंट गिफ्ट देव दिता. हालेलुया. हांगासर म्हणटा पळय लूक 2:52 जेजू देवाक आनी मनशाक मानवलो जावन जाणवयेन आनी प्रायेन तो वाडलो. हालेलुया. ताका बुदवंत येता.
हालेलुया. देवाची भिरांत आयिल्ल्या वेळार देवाचे म्हळ्यार देवाचो मोग देवान कितें केलां तो मोग म्हज्या जिवितांत आयिल्ल्या कुळ्यार म्हाका एक डिग्री मेळटा PhD म्हूण. हालेलुया. हालेलुया. संवसाराची PhD न्ही, ही सर्गींच्या राजाची PhD. ह्या PhD म्हणलं म्हळ्यार जाणवयेचो व्यक्ती. हालेलुया. हांवें जायचे जाल्यार देवाच्या मोगा विशयान हांवें जाणा जाल्यार कुडले देवाची जाणवाय म्हणजे ते रिलीज जाता. हालेलुया. आनी त्या जाणवया मुखार कोणाकच रावंक जायना. हालेलुया. जेजू कसो जाणवायेन वाटलो गे मनशा कडेन आनी देवा कडेन खंयच्या रितीन हांवें चला जाय. हालेलुया. मनशा कडेन हांव उलयता आसतना मनशा कडेन हांव येता आसतना मनशाचो मोग करता आसतना म्हज्या देवाक अपमान जावन वचो म्हणलें. हालेलुया. एक चिंता ताचें येता. ह्या संवसारांत कितें हालेलुया मनशाचो मोग केल्यार पुरो. हालेलुया. देवाक हांवें कशें हें केल्यार जाता म्हणून आमी चिंतप ना, पूण केदाळा देवाच्या मोगा विशयान जाणलो व्यक्ती हालेलुया मनशा कडेन जियेतना मनशा कडेन उलयतना मनशा कडेन वतना मनशा मदें आसतना हालेलुया म्हज्या देवाक अपमान जावन वचो. हालेलुया. म्हज्या उलयनान देवाक अपमान जावन वचो. म्हज्या स्टेपांत देवाक अपमान जावन वचो. म्हज्या कामांत देवाक अपमान जावन वचो म्हणलें. हालेलुया. एनॉयंटींग वा जाणवाई ताच्या जिवितांत देव रिलीज करता. त्या देखून हो संदेश हालेलुया देवाच्या मोगांत हांवें बरले कोडले बेंदावता दया दाखोवची कृपा येता आनी देव म्हाका जाणवाय दिता. त्या देखून एक घडीभर आमी हालेलुया देवा मुखार दिंबी घालया. हो संदेश आयकल्लो व्यक्ती ह्या संदेशा विरोध कोणी आसा जाल्यार ओ हालेलुया म्हजे मोग करतले कोणी ना म्हण चिंता जाल्यार बाबा आनी भयणी तो चिंता करिनाका. हालेलुया. मालगड्यांचो शिराप कोटमांतलो शिराप म्हज्या भुरग्यांक थंय काम करता म्हण तो चिंताय वाय जाल्यार हालेलुया आस ह्या संदेशाक तूं अधीन जाय जाल्यार देव म्हजो मोग करता. देव म्हज्या भुरग्यांचो मोग करता. देवान क्रिस्तांव मनीपात म्हजो मोग केला म्हणलो. हालेलुया. एक विश्वास तुज्या जिवितांत येत जाल्यार तुझ्या जिवितांत आयिल्लो काळोख नापायन जाता. तुझ्या जिवितांत आयिल्लो शिराप नापायन जाता. त्या देखून आज हालेलुया आयकतलो हो संदेश आयकतलो खंयचोय व्यक्ती हालेलुया कश्ट आसा वय जाल्यार देवा ह्या संदेशाक तुवें म्हजो मोग केलाय. हालेलुया. तुज्या मोगाक म्हज्या जिवितांत समर्पण करता म्हण सांगशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतले. मागणें करया. बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुवें कसलो मोग दाखयलाय गे. त्या मोगा विशयान तूं उलयलाय. ती मोगाची सकत आयकले ते रिलीज जावन दे. तांच्या कुटुंबांत रिलीज जावन दे. तांच्या जिवितांत रिलीज जावन दे. तांच्या भुरग्यां पर्यंत रिलीज जावन दे. हर एक वायटाचें बळ हर एक शिरापाचें बळ हर एक माटमंताचें बळ तुज्या मोगा मुखार सरपळून दे. अशें तुज्या नांवाक महिमा जावन दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. ह्या उतरां मरीपा देव तुमचेर आशिर्वाद घालो.